खरेंच एक उमेदीची गजाल कशी दिसता, कित्याक आयज आमी वयता थंय सगळ्या बायलांक आमच्या व्हडलो मान मेळ्ळो आसा आनी आयज खरेंच एक उमेद दिसता की आमकां एक NGO उजवाड हेणेन आमकां आयज सगळ्या बायलांक चिमोलच्या बायलांक फेलिसिटेट केल्लें आसा आनी एक व्हडली म्हटल्यार जी बायलां जी आमची चिमोलची बायलां जे लोकांक खबरूच नासलेले की आमच्या चिमलान इतली बायलां आसा म्हणून, कित्याक लोक आमकां हेज्याक पयलीं फक्त मायग्रंट्साच्याच नांवान वळखतालो. सो आतां जी बायलां फक्त आमच्या रांदताली पळय ती आयज आख्ख्या वर्ल्डाक फेमस जाल्ली आसा, जी आमची चिमोलची बायलां जावन आसा. आनी म्हाका खरेंच इतलो गर्व दिसता, कित्याक जी बायलांनी जे केन्नाच पळोवंक नासलेले तांकां आयज थंय वचोन तांकां व्हडले म्हणजे सत्कार तेंचो करता अशें खरेंच उमेदीची गजाल दिसता. कित्याक तिणी केन्नाच चिंतूंक नासतलें की तांकां असो केन्ना कोणी तरी सत्कार करतले अशें म्हणून. सो आयज ह्या युनिटी मॉलाच्या नांवान आमचे सगळ्या बायलांची आयज एक व्हडली युनिटी जाल्ली आसा. सो हांव मागता आमच्या चिमोलच्या बायलां कडेन की ही युनिटी आमी अशीच सदांच राखून दवरची आनी जे खंयच्याय गांवान केन्नाय कोणाचेरी अत्याचार जाता जाल्यार ही युनिटी घेवन आमी त्या गांवान वचोन आमी तांकां सदांच हेल्प करचो. सो धन्यवाद. हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां.